शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मिळून वचपाचे पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवून जेरुसालेम या पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवून जेरुसालेम या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बा भणीनो एक निमण आदेश करूंक आयल्या हे आमचे बोलणीक लेवनाराक आनी जायते लोकूय आहा कित्याक ती घोडी आदीं जायतो आदार करताली इगोर्जेच्या कामांत जावं लेजन ऑफ मेरी जावं समुदाय जावं कॉन्फ्रारिया हे भाशेन जायतो तिणें आदार केलो आज तिना देवाच्या घरांत वेता एक निमण आदेश करूंक आयल्या देवान तिची काकूट करून तिका स्वर्गीचें सूख फाव करूंक हे मिसांत मागुया तेजे बराबर उगडास करया तिच्या गोरकाराचो आनी तिचे धुयेचो आतां आमी आमच्या पातकांचो उगडास करून काळजांतान बोगसणे मागुया सगळे म्हणुया हांव पातकी सुरपुतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थूया सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनः जिवून जालो बाळटायम आमी ओळखून घेता ताचे सवे मरून गेल्ल्या आमचे भोवणीक लेवनाराक ताचे वरवीं स्वताजान पुनः जिवन जावंक फावो करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजो चलयता देवा सासणाच्या सासणाक आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप भावा भयणीनो खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यान ताचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक वेल्यातलो पुरोन जिवन केला कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेलल्यांच्या पुनर्जिवंतपणूय आयलें आनी जशी आदामा सवें सगळीं मरतात तशींच क्रिस्ता सवें सगळीं पुनर्जिवन जातलीं पूण सगळीं क्रमा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताचीं तीं सगळीं उपरांत सगळ्या प्रधानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज
देवा बापाच्या आदीन करतलो, कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानांक पांयां तळा मोस्ती पर्यंत ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्मानां मदलो निमाणा दुस्मान म्हणल्यार मरण. खरेंच देवान ताच्या पांयां तळा सगळ्यो वस्तू घाल्यात, सगळ्यो वस्तू ताच्या खाला घाल्यात. अशें म्हणटना जाणें त्यो ताच्या खाला घाल्यात ताका मात धरूंक जायना. जेन्ना सगळ्यो वस्तू ताच्या आदीन जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाच्या आदीन सगळें केलां ताच्या आदीन आपणाकूच करतलो. हे परी देव सगळ्या संवसाराचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. सगळी म्हणूया. तुका मोसो ओतमो उपाता सर्वेस्परा मोज्या देवा. तुजी काकूत विसरो नाका सर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माई मोगान मोजो उगडास कर. तुका मोसो ओतमो उपाता सर्वेस्परा मोज्या देवा. मोज्या काळजाचे हुस्के होडू कर, मोज्या तळमोल्यांतलो म्हाका निवार. मोज्या आट्या विट्यांचेर दिश्ट घाल, मोजे कोश्ट पळे आनी सोगली मोजी पातकां बोगोस. तुका मोसो ओतमो उपाता सर्वेस्परा मोज्या देवा. मोजो जीव सांबाळ, ताच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. तुका शेरोणा येता, मोजो विस्वास निर्फोड जावंक दिव नाका. नेणटुवायन आनी प्रमाणीकपणान म्हाका सांबाळ, कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयोन आसा. तुका मोसो ओतमो उपाता सर्वेस्परा मोज्या देवा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sol, ves por
सोर्वेश्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआं पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. वचपाचो आटाप. बापाशी वचपाची वाट जेजू. तुमच्या काळीच उचामोड जावूं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरता तसोय मुजेर दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसा. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात. आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, खंय वेता तें आमी नोको, तर वाट कशी जाणा जातल्या. जेजून ताका जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां दोन तरेचीं घरां आहा. एक संवसारी घर आनी एक स्वर्गीचें घर. आज ही आमची भयण आपलें संवसारी घर साडून देवाच्या घरांत वेता. रित्या हातांनी आयिल्ली रित्या हातांनी देवाच्या घरांत ती वेता. तर आयच्या दिसाक आमी एक निमण आदेवस करूंक आयल्या हे आमचे भयणीक. कितें घेवन येवंक ना, आमी आयल्या मागण्याच्या मनान आनी मिसांत वांटो घेवन. तर आमी ह्या संवसारांत रावंक येवंक ना. मरण सगल्यांक सगल्यांक आसा. आज म्हाका फाल्यां तुका. तेच भाशेन आमी जाय ते उपाय घेता मन साल्वार करूंक. हें आमच्या हातांत ना, पूण देवाच्या घरांत आसा. आनी ह्या खातीर आज आमी एक आदेवस करूंक आयल्या हे भयणीक. आज ती वेता देवाच्या घरांत. थोडे दीस फाटीं हांव ती एक कॉम्युनान घेवन गेल्लो, संदेशां लावूंक गेल्लो. तेन्ना ती रडोंक लागली. हांवें कित्याक रडटा? ना फादर, तूं आमच्या गांवांत आसलो, सांज्याची तूं आयलँड, म्हाका तुजो उगडास आयलो त्या पासत हांव रडटां. तर हे आमच्या भयणीक हुस्को आहा. हुस्क्याच्या मनान ती जाय तो वावर करताली इगोर्शेंक. हो वावर म्हणल्यार जावं लेजन ऑफ मॅरी, जावं आमी उगडास करता समुदाय आनीक विडोज, हे भाशेन ती वावर करताली. आनी हो वावर केला देखून आमकां सगल्यांक उगडास येयलो. देखून जायतो लोक आजीर जाला. आनी होच हुस्को धरून तिचो पूत, दोग पूत आहा. एकलो पूत कडेन भायरतान आयला मायक आदेवस करूंक. दुसरो तिचो परामूस करतालो हांगा रावून. आनीक धूव ना आनी तिचो घरकारूय ना. आनी तिचोय भावूय आनी उनी आयिल्ली आहा युकेतान एक निमण आदेवस करूंक. तर आज आमी कांयच घेवन येवंक ना, पूण मागुया. मन सांगोन येयना, एका चोरा भाशेन येता. एक चोर केन्ना तो सांगोन येयना, आवचेतूच गुपीतूच येता. जेन्ना आमी चोरांची खबर आयकता तेन्ना भिरांत येता. सुणीं मुकलीं जाल्यार आमी म्हणटा राती चोर येयल्ले काय, हे भाशेन. तर आमी आतां बरीं बरीं घरां बांदता, सोबीत घरां. आदीं कडेन शेणाचीं घरां आसलीं. हे सोबीत घरांक जायते पाट आमकां एक्सिडेंट जाता. निसरून पडटा टायल्सांचेर. एक दीस एक घोडणी घोडली. एक बाबायन घर बांदलेलें सोबीत आनी सगळी मारमरी टायल्स घातलेली. आनी त्या दिसाक तांचो बेजमेत आसलो. आनी लोक इतलो आयलो बेजमेताक. वेच्या आदीं शॉपार गेलो आनीक दूंप ना म्हूण दूंप हाडूंक गेल्लो. निसरोन तो घरांतूच पडलो आनी नाठाक जालो. तर हे भाशेन मोड आमी वाटावंक सोदता. तो देवान हे आमचे भयणीक लांब जिवीत दिलें आनी आज ती देवाच्या घरांत येता. आमी सगळीं आदेवस करूंक आयल्या. हे आमच्या भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया. देवान तिची काकूट करून तिका सर्गीचें सूख फाव करूंक. आनी जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बोचना बगर म्हजे वरवीं.
तर आमी जेजूचे वाटेन स्वतान जिवितान चलतात ती खरें सुभागी. म्हज्या बाबणीनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा, सोर पदवेदार कोड्या बापा, तुजे दोवेच्या सर्वने पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पितांव. जेजूक आपलो सोळूंदार म्हूण तिणें संवसारान मानून घेतलो, तो तिका दोळ मुसदार कशी आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसूं. तुमची सोवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळ्या आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण ताचे उद्देशीन देवदूत तुका पोरनिपाट करतात आनी तुजे मुखार शासनाच्या शासनाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ते ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खराच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेजपणी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेश घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी राचे हें रोगोत, पातकांचें बोग सोडें मेळच्याक, तुमचे पासत आनी सोमेश मनशां पासत तें वावरतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटोवया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाचें तें पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान चोर, आमी तुजें मोडोन परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रित्मीचेर विस्तारलोले तुजे पवे सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक, सिमा आमच्या आदारी बिस्माक तांकां प्रिती मोगान वाडय. हे वेळार पाद्री करीत भाशेन मागता तेन्ना आमी आमचे भोवणी खातीर मागुया. सर्वेश्वरा, तुजे चाकोन्नीची लेवनाराची काकूत कर, तेज पर्यंतच्या गोरकाराची आनी दुयेची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली, जशीं पवित्र स्नां वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताच्या बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरो मसाव दवरून मेल्यान ती आमच्या भाव भोण्याची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतींक मेल्ल्यांक सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिचो पोती बायगोवन झुजे बायगोवन दवरून तांक सांज जेवास आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडो दी. तांचे सांगाता तुजी मोही मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर मोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचे बापा, नमान मरे जावन आसा मुळावें मागणें आदीं आमी व्हडलीं दोतोर नको आसलीं. आमची शेपाय शेमाय ग्रँड पेरंट्स हांक्यान घेवन आपल्या नातरांक पोंतरांक बोंदरांक ती दोतोन शिकयतालीं. आयज ती ना देवाच्या घरांत आसा, तांचो उगडास करुया. इच दोतोन शिकोवपाक आमचे दोग पूत भायल्या गांवांत गेले, पांच जवाज आनी पांच आग्नेल आनी सान शावेर गोंयां येवन दोतोन शिकयल्ली. तांचो उगडास करून आमी म्हणुया, आमचे बापा, आमचे बापा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पोटली आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक मोडलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुज्या पवे सभेच्या बाळताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय, राजत चलयताय, सासणाच्या सासणाक.
सोम्याची शांती सोदांक घाल. तुमची सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवं. देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे वाखाणलेले. आमची काकुळको. देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे वाखाणलेले. आमची काकुळको. देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे वाखाणलेले. आमकां शांती, आमकां शांती दे, शांती दे. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिबीत हांवूच, बापाशी कोणूच वचना बगोर मुजे वरवीं. जीं कोण जेजूचे वाटेन स्वतान जिबितान चलतात तीं खरें सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. While we greatly appreciate the presence of members of other faith, kindly note that only those who are baptized in Catholic faith are requested to come forward to receive the Holy Communion. People of other faiths may kindly be seated in prayerful solidarity. कृपया जिन लोगों ने कतल धर्म में बपतिस्म लिया है, वही लोग क्रिस्त प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे बढ़िए. अन्य धर्मों के लोगों से विनंती है कि वे अपनी जगह पे बैठे रहे. तुझ्या देवा तू स्वर्गरो, रोजनार मोसो दोरी करो. सगल्या काळजान दिसो तुजो, हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगान
प्रार्थूया. प्रित्यवान बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमी शेवलां. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्यात, तर आमचे भयणीक केरीत भाशेन लेवनाराक सासणाची संस्कार दिवं मागता. क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं. आमेन. Okay, good evening, everyone. My name is Alvin Fernandez. I'm the eldest son of Leonora Fernandez. I'm here also to speak on behalf of my family and my brother Alfredo Fernandez. We thank the Almighty God for the precious gift of our beloved mother, Leonora. She was a strong pillar of our household, very prayerful, active, and helpful in nature. It's because of her we grew in discipline and time management. She was actively involved also in various activities in the church, like Senior Citizen, Legion of Mary, Saint Tom, Samudai, Mary Mediatrix of All Grace, VATT Group, Emacs Prayer Group, Parish Assembly, Christ Faithful, and many other groups who came and prayed for her. Many obstacles came in her life, for she lost her only daughter Alfonsa, our only sister, and then her husband Zacharias, our daddy. But she faced all her problems with courage, with Jesus at her side. Since a year passed, she was battling with a critical illness. Today the Lord now relieved her from all her pains and suffering and took her into his heavenly abode. And today I believe she's in a better place. She's in heaven with Jesus, and we will miss her. And at this juncture, I would like to say, Mommy, goodbye, Mommy. We will miss you. We love you. And thank you for everything what you have done for us. But one day we will see you in heaven. That's hope. That's what the hope we have today. And at this time, I want to thank our parish priest who visited my mother, prayed, and gave her the sacraments. We thank also the doctors, nurses, and all who helped her during her difficult phase. Also, we want to thank all our relatives, neighbors, and friends for their prayers and all their support. We also thank Father John C. and the choir, and also Cyril for the live coverage, and the JJ undertakers. Please forgive me if I've missed off some of the names. And lastly, we thank you, all of you who have come from far and wide to pay her the last respect. Thank you, and God bless you. उभे राहूया. मेल्लीकूड मानतेक लावूनचो कायदो बाळतांचे चाली पोरमान्या पाळतना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थून या. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वराच्या भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मा बागत्या जोम्यान मेळून आनी फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राज्य जावन बऱ्या गवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परभरांत निरवतोरी वैभवान बागवंतपण सांगात जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदाराक येया. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया. ओतम्यांक तिच्या
देवदूत तांचो वर तुका येवकार दिवं आदीं भिकाऱ्या जावं जियेल्ल्या लाजरा सारकी तिका निरोतरी पावूं. आमेन. भायर सरून या. जिविताच्या जिवितातून